चिंबलच्या वॉर्ड नंबर 8 चालू असलेल्या बांधकाम कायदेशीरपणान चल्ला. पंचायत आणि पंचायत ऑफ डायरेक्टरान रिपेरिंगांक रितसर परवानगी दिल्या. ह्या वयल्यान जेणी आपल्या विरोधात कागाळी केल्या तिचे घर आणि शॉपूच बेकायदेशीर आसा. बांधकाम करपी भगवंत देवेस्करान स्पष्टीकरण दिला. चिंबल चिंचवाड्यावेल्या नंबर 8 वॉर्डात पब्लिक रोड प्रभाकर आणि भगवंत देवसेकरान ब्लॉक करून कन्स्ट्रक्शन चलयला. थळाव्यांनी पंचायतीपासून ते मुख्यमंत्र्यामेरेन सगळ्यांक रितसर कागाळी पावोनय कोणेच दखल घेतली ना हो आरोप काल आम्ही दाखयलो. त्याचे स्पष्टीकरण दितना भगवंत देवसेकरान हे काम कायद्याक धरूनच चल्ला असे सांगले. मुळात ही पायवाट, पोरण्या कामारच नवे काम चल्ला देखून पंचायत संचालनालयान परमिशन दिला असे भगवंत देवसेकरान प्रायम टीव्हीक सांगले. ऐकात तेका. रबय कामली मागीर ही जी कोण बायल आसली सायडीची म्हाजी काकी ती म्हणटाली की हांगसर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन कांयच चालू ना. वी हॅव ऑल द वॅलीड परमिशन्स. हांवें तुमकां दाखयल्ले आसा ते. आनी इट इज नॉट अ रिपेर लायसन्स, इज ऑल्टरेशन वेरीन आय कॅन पुट अ स्लॅब इन हाऊस. आनी ही दिसता ती तेंचें म्हणणें कितें आसा की हांवें वाडयला. आतां वाडोवपाचें कांयच ना हितून. ही जी वॉल दिसता पळय ही म्हाजी पन्नी वॉल. ह्याच लायनीन हांवें ती एक्जिस्टींग वणटीचेरूच म्हाजी स्ट्रक्चर उबारला. पयलीं म्हजो स्ट्रक्चर हांगसर पेकतालो इतलो आनी तांकां त्रास जाताले. वयल्यान आतां इनफॅक्ट आतां इट इज मोर क्लियर टू थरफेर करपाक. दुसरी गजाल तेजो प्रूफ, ही गेट हांवें मुद्दाम दवरिल्ली. म्हाका खबर आसली म्हाका प्रॉब्लम करतले म्हणून. तेन्ना पळय ही म्हाजी वॉल आनी ही म्हाजी गेट आसा त्याच लायनीक आसा. तितून कांयच हें ना, इल्लिगलिटीज कांयच ना. आनी जशे तरेन बिडिओन परमिशनां दिला पळय तेंच्यांनी ते एंड मेरेन हे एंड मेरेन सगळे मेजरमेंट घेवन घेतलेले आसा. ते तुका परमिशन दिल्ले आसा. यू कॅन व्हेरीफाय दॅट आनी एनीबडी कॅन व्हेरीफाय दॅट. आतां हो जो मनीस कोण कंप्लेन करता पळय तें तुका सांगल्या प्रमाणे दोनदा तो म्हाजे कडेन येयलो. एकदां म्हणपाक लागलो आपणाक वाट दी आनी दुसरे फावटी म्हणपाक लागलो आपणाक वाट दिना जाल्यार पयशे दी. आतां पयशे म्हटल्यार हांव तुका दिवंक शकना आनी वाटूय दिवंक शकना, कित्याक म्हाजी जी वीथ आसा पळय तितून म्हाका घर सुटचें ना. तो आतां मागता 3 मीटर रस्तो. पातळी हे स्ट्रक्चर आमचो 35 वर्सांच्यान आसा. हो फुडलो पार्ट. फाटलें घर जाल्यार 100 वर्सांकून चड जालें. आनी आमी ऑल्टरेशनाचें परमिशन घेवचें कारण कितें, जे एक्जिस्टींग स्ट्रक्चर जो आसलो तो तुटोन सारको काबार जावपाक पावलो. ही माती दिसता पळय सगळी तुमकां, ही सगळी चिऱ्याची माती. ही एकदम दाखय. हे सगळे चिरे अशे जमनीर उडयत जाल्यार फुट्टाले. मागीर इट वॉज दॅट रिस्की. आतां वाट काय दिवंक शकना. दॅट इज व्हेरी क्लियर बिकॉज आय हॅव ऑल द परमिशन्स. आतां ही इट इज जस्ट अ केस ऑफ प्युअर हॅरेसमेंट. आतां तेणें एलिगेशन्स खूब जाणांचेर घातलेले आसा. जशे करून पंचायतीचेर घातलेले आसा, बिडिओचेर घातलेले आसा. आनी आतां हेवटेनच्यान आतां हे इलिगलिटीज कितें आसा पळय. आतां तो स्ट्रक्चर पळयता ती तेवटेन कोण बायल आसली पळय ती म्हणटाली की इट इज म्हाजो स्ट्रक्चर इलिगल आसा. एक्चुअली कशें आसा ते ground+1 स्ट्रक्चर इज नॉट अलावड. तेंच्यांनी अंडर डिस्गायज ऑफ रिपेर परमिशन ground+1 स्ट्रक्चर बांदलेलो आसा वीच इज नॉट अलावड. आतां दुसरी गजाल, ती शॉप आसा ते सुद्दां ते आसा शॉप आसा ते इल्लिगल आसा. कित्याक इल्लिगल आसा, जो रस्तो आसा तो 7.5 मीटर आसा. आतां 7.5 मिटरान तो प्रपोज रोड जाल्लो आसा 15 मीटर. आतां ते सगळे रोड वायंडिंगेन तिका ऑलरेडी नोटिसीस बीन सगळे येयल्ले आसा आनी सगळे जाल्ले बी आसा. आतां पंचायतीच्या नांवान ती बोबाळ घालता पळय. एक्चुली पंचायत इज ओन्ली सेवींग समवेर इशी पोट आसूं चलो न्ही म्हणून सेव करता. आनी हांवूय बी तिच्या वाटेक वचना आसूं न्ही म्हणून. आतां दॅट इज अ न्यूसन्स टू द एंटायर विलेज. बिकॉज वाय, बिकॉज दनपारच्या टायमार सकाळच्या टायमार ते ट्रॅफीक जॅम जाता, गाडयो येवन रावता. आनी इट इज अ हाय रिस्क फॉर पीपल हू आर गोईंग इन द शॉप ऑल्सो. कित्याक डायरेक्ट पावल मारलो तूं रस्त्यार गाडी येयली जाल्यार मरपाची खूब शक्यता आसा. हांव फक्त म्हाजें घर बांदता ऑन द बेसीस ऑफ एक्जिस्टींग क्लेम्स कितें आसा पळय तेजेर. आनी ते तशें तुमकां क्लियरली दिसता हांगसर. आनी हे रिपोर्ट कशें आसता, इट इज अ रिगरस प्रोसेस सांगल्या प्रमाणे. पयलीं पंचायतीन वयता, मागीर पंचायतवाले येता, इन्स्पेक्शन करता, फायल पास करता अंडर मिटींग आनी ते धाडटा बिडिओ. बिडिओचो इंजिनियर येता सेकेंड टायम. तो येता इंजिनियराक घेवन, तो परतो चॅक करता आनी 2 फावटी चॅकींग जाता ते. आनी सायट इन्स्पेक्शन 2दा जाता. आतां एज पर हीम सायट इन्स्पेक्शन म्हणटा तो करूंकच ना, वीच इज नॉट द केस. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स हेज अ प्रोसेस वीच दे वील फॉलो द स्टिक मार्क्स की बाबा हो स्टेप्स काबार जाल्यारूच तुका परमिशन गावतली. तेन्ना ते 2दा इन्स्पेक्शन जावन ते परमिशन म्हाका गावल्लें आसा आनी वीच इज डॉक्युमेंटेड. आय हॅव ऑल द परमिशन. भगवंत देवसेकाराची चुलती तुळशी देवसेकाराची ह्या बांधकामाक हरकत आसा.
ती म्हणटा नव्या बांदकामाक लागून तिका त्रास जातात. कामे वेळार घराच्या वणटींक बुराक पडल्यात. घरात आपली बाजू मांडपाक आनीक दुसरो कोण ना. आपणे कोणा कडेन वचप काय म्हाजे घर म्हणत मरप. ऐकात तिका. फोडल्या 2 ड्रॉप्स केल्या. हे पळय सारकें दिसता तुमकां बरोबर. आनी फाटल्यानूय बीन फोडलेली आसा आनी शिमीट तेणी काडूंक दिवंक ना, ओपन आसा. आनी तेणीन कितें केलां तेकाच बीन टच केल्या. आतां आमी पावसान खंय वचपाचें आनी कितें करपाचें. हांव 40 वर्सां जालीं हांगासर रावता. म्हाजे भुरगे कामाक वयता, सकाळ 7 वयता, राताक येता आनी तो रस्त्यारूच आसता, घरात आसता ती तिगाय. भायर म्हाका भायरूय वचोंक दिना, भितरूय वचोंक दिना. हांवें कशें भायर भितर येवपाचें सर तुमीच सांगा. भायरूय वचोंक दिना, भितरूय येवंक दिना. आनी ती गाय सकाळची 6 ती रातचे 11 पासून भायरूच आसता. हांवें कितें करपाचें, भायर येवपाचें, भितर येवपाचें ना. जर तुमचे कडेन काय जायना जाल्यार म्हाका मरपाक हांव रेडी आसा. तुमी जिद्द काडूंक शकता. हांव उदकान रावप 40 हांवेनूच ताका रावपाक घर दिल्लें. तो आयज कितें म्हणटा म्हाजें घर. आनी म्हाजोय मावतो म्हाजे खंय गेले. घर तेणी दोशी वटेन वाडयलो सर. आनी रस्तो ब्लॉक केलो म्हाका. आनी सकाळीं वचोन ती दारार उबी रावता. हांव कशी येवं वचो. म्हाजे भुरगे ना, घरान कोण ना. हांव एकटीच घरान आसता. धाकटुल्या 3 वर्साच्या चेडवाक घेवन हांवें कोणा कडेन धांवपाचें. हांव पंचायतीन धांवली, पुलिशेन धांवली, ते कांयच करिना. अशीच हांव धांव मारली. रानी वाटिना जे काय नासतना धाकट्या भुरग्याक कोणा कडेन दिले आनी धांव मारले. हांवें कितें करपाचें. बरें हांव आतां फाल्यां सकाळीं सकयल बांदतली. कशें बांदपाची तेणी वाटूच दवरून वाट बंद केल्या. हांव दिसता मातशें फुडें घेतलेलें तेचे वयल्यानूच केलें. आनी फाटल्यान फुडल्यान सगळे वटेन जागा ब्लॉक केल्या. आनी म्हाका कांयच करपाक दिना. सगळी तेणी जागा आडयल्या. म्हाका देवाक फूल घालतले पासून ना, हांव रडोन देवाक फूल घालता. तेका तूं पळय अशें म्हाजें सदांच देवा कडेन मागणें आसता. आनी हांव देवा कडेन कांयच मागिना. तुमचो पांय पडोन सांगता हांव इतकेंच म्हाजें मागणें आसा. म्हाका कित्याक तो फटयता. हांवें ताका दिल्लें आनी ह्या घरांत हांवें उपाशी रावून म्हाज्या 2 वर्साच्या भुरग्याक खाटीक बांदून काम केल्लें. आतां तो काम करता, बिल्डींग बांदता पळय ती. तो आतां म्हाजें घर म्हणटा. हें म्हाजें घर आसलेलें. हांवें ताका रावूंक दिल्लें सर. तुमचे कडेन कितें जाता जाल्यार करा. कांयच जायना जाल्यार म्हाका तुमी शिक्षा दिया. अशें हांव त्रास काडटा ह्या घराक ते भुरग्याचे. भायर सरक दिना, भितर सरक दिना. म्हाका 65 तेका ह्या वय आसा, तेच्या वय 70. म्हाजो घर 70 घोव आनी तेचो 80 वर्साचो घोव. आनी आमकां त्रास करता. थँक्यू तुमकां. पळय हांव कशें त्रास काडटा तुमीच पळय.